कडलो दोंगर कोणें फोडून उडयलो तुमी जाणात? आख्खो दोंगर फोडून ते एडिशनल कन्वर्जन कोणें केला? तुमच्या भितरूच ह्यो सगळ्यो व्यक्ती वावुरतात आनी जेन्ना ते येता तेन्नाय तुमी तांकां हार घालतात. ह्यो गोष्टी तुमी तांकां जाप विचारपा जाय. हांव तुमकां खंयच्याच पार्टीन जॉयन जावा जावं नाका म्हणना, पॉलिटिकल हे सगळे वेगळे आसूंक शकता, पूण तुमचो जर तुमी प्रतिनिधी म्हणून कोणी मानतात, तुमचो लिडर म्हणून जर तुमी कोणी मानता, त्या लिडराक पयली गोश्ट म्हणल्यार तुमी जाप विचारपा जाय. फाल्यां तो दारान येतलो, एखाद्या झेडपीचें इलेक्शन येतलो, एखाद्या विधानसभेचें इलेक्शन येतलो वा तेजे पयलीं आनी कित्याकूय येतलो, तेन्ना तुमच्या पैकी कितले जाण हो जाप विचारतात. खूब जाण आपल्याक जॉब दिवना आनी कितें दिवना म्हूण झगडटात. गांवाक लागून प्रश्न विचारपी मनीस तयार जावपा जाय, ग्रामसभेत हे प्रश्न उपस्थित करपा जाय आनी तेन्नाच हे सगळे सुटावे जातले. आनी ताका लागून आयज ही सातेरीच्या पांया कडेन ही जी सुरवात जाल्या आनी हो जो एक महिला शक्ती वर्ग जो आयज हांगा उबो आसा, म्हाका तिची आशा आसा की हेजे वयल्यान हो जो प्रश्न आसा, हो जो प्रोजेक्ट आसा आनी हे जे कन्वर्जन आसा दोंगराचे लो डेव्हलपमेंट स्लोपाचे ते फाटी घेवचेच पडटले आनी ताका लागून सगळ्यांचो नेट हांगा जाय पडटलो. हांव मातसो लेट पावलो, बाकीच्याची म्हाका भाशणां आयकुपाक मेळुना, आनी कितें काम आशिल्लें, पूण म्हाका दिसता आनिकूय म्हाज्या मुखार कितलेशेच मानेस्त उलोवपाचे आसा. हांव हांगाच रावता आनी परत एकदां तुमकां ह्या ह्या चळवळीक आमकां सगळ्यांक यश आवडटा. आनी आयज हांगा सगळे आसा, जशे भोमचो बाब संजय आसा, चिमलचो बाब गोविंद शिरोडकर आसा, आमचोच अजय आसा, कोलकार आसा, हे सगळे जे आसात ते आख्खे गोंयभर वेगवेगळ्या प्रश्नाचेर झगडटा. आपलोच भोमा गांव तो थंय आपलो बावटो घेवन रावना, गोविंद चिमलाचोच बावटो घेवन रावना. तशेंच तुमी आमी सगळे कडेन वचचें पडटलें, जशें शक्य जाता तसो आदार दिवचो पडटलो आनी तेन्नाच सरकार भिता, सरकार एक्टिविस्टांक भिता, सरकार ह्या लोकांक भिता आनी सरकार जेन्ना सगळे एकठांय जाता तेन्नाय भिता. आनी ताका लागून ही युनिटी ही म्हत्वाची. ते युनिटी मॉल बी हे नांवाचे, ते युनिटी मॉलान मागीर कांयच युनिटीच आसपाना. आमचे दोंगर थंयच कुशीक तांचे बीजेपीचे ऑफिसूय येता, व्हडलें ऑफिस. फाल्यां एखाद वेळ तुमी थंय थोडे बीजेपीचे कार्यकर्ते म्हणून त्या ऑफिसान बसून हे बेस्ट व्हडलें ऑफिस बांदलां हांगा, बेस्ट हो सगळो मॉल आसा, हे बेस्ट गव्हर्मेंट सगळें ऑफिस आसा म्हणून आमची जेन्ना रानां पिड्ड्यार जाली तेन्ना तुमी एखाद्यो ताळयो मारतल्यो, त्यो ताळयो मारपाच्यो बंद करात आनी ह्या असल्या ह्या चळवळीन तुमकां तुमचें योगदान दियात. देव बरें करूं. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.